Chief Minister Pramod Sawant has warned panchayats not to block the process of development. He sent out a warning to panchayat secretaries that if they don't give permissions for extension of single dwelling units within 3 days, people can complain to the director of panchayats and VP secretary will be suspended. देश विदेशातले लोक ते पळोवपा खातीर हांगासर येतले हाची म्हाका खात्री आसा. बट त्याच्या खातीर लोकांनी ताका ऑब्स्ट्रक्शन हाडूंक जायना. लोक फक्त आडमेळ्या हाडपाचें काम चड करता. म्हाका दिसता पंचायत पंच हांगासर आसा कित्याक बरें काम करता ताका सपोर्ट करीत जाल्यार गांवची उदरगत बेगीन जावपाक शकता. जाल्यार गांव खूब बऱ्या पद्दतीन डेवलप जावपाक शकता. शेवटी पंचायती कित्याक आसा, पंचायती बरे कामांक सपोर्ट करपा खातीर आसपाक जाय. म्हणून हांवें एक ते आडयताले ते एनओसी बी दिवपाक काल फक्त तांकां सांगलां 3 दिसांनी दिवपाक जाय म्हणून. 3 दिसांनी दिना जाल्यार त्या सेक्रेटरीची कंप्लेनूय करपाची डायरेक्टरा कडेन वांगडाच सस्पेंड करून उडोवपाचो ताका आनी दवरपाचो ना म्हणटा तशें तें करपाची गरज आसा. थोड्यांक आतां टायटन केल्या शिवाय जावचें ना. कित्याक ती कायदे हांव टायटन करपाक लागलेलो आसा आनी त्याच बरोबर अशा पद्दतीन जे कोण आडमेळें धोरण सरकाराच्या कामाक जर हाडटा आसत, आडमेळें धोरण लोकां खातीर जर हाडटा आसत जाल्यार तांकां ह्या फुडें उगी रावचो ना. म्हणजे वेळ पडलो जाल्यार तांकां सस्पेंड सुद्दां करपा खातीर फाटीं फुडें पळोवचो ना. पण गांवची उदरगत ही म्हज्या खातीर म्हत्वाची आसा. Like, subscribe and get notified.